पंचायती आनी पालिका वाठारांतली अनधिकृत घरां कायदेशीर करपा खातीर सरकार कायदो करपाचो आशिल्लो। फाटल्या अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात ते कायदो हाडपाचे आसले। आतां जुलैचे पावसाळी अधिवेशन सुरू जावचे पयलींच अध्यादेश काडपाचें सरकारान थारायलां। त्या उपरांत 3 आठवड्याचें पावसाळी अधिवेशन जातलें। हाच्या पयलींच म्हणजे विधानसभा अधिवेशन जे जुलैन बीन आसा ताच्या पयलींच शक्य जाल्यार वटहुकूमय आमी काडटले ऑर्डिनन्स। खंयचोच गरजे भायर शब्द उलोवंक जायना न्ही, हो प्रत्येक शब्द घेता हो। हय रे, एक 3 आठवड्याची आसतली ते, हय 3 वीक्स एज युजल। इंडियन एअर फोर्स गोंयांत 3 आनी 6 जूनाक नोकर भरती मोहीम करपाचो आसा। 12वी शिकिल्ल्यांक बरो चान्स आसा। सुमार 5000 भुरग्यांक चान्स पडपाक शकता। Now we are planning to have 2 recruitment drives for the state of Goa. The first drive is on 3rd of June at Shama Prasad Mukherjee Stadium. Morning 6 o'clock will be there. 7 o'clock will open up the gate for the boys, for which the education qualification is barely 10th pass with any percentage of marks. And the age block is 8th of January 92 to 28th of December 99. We have gone for account assistant, ADAM assistant, operations assistant, environmental support services assistant, communication technician, meteorological assistant, logistics assistant. Lot many vacancies are there in Indian Air Force for which the boys can apply, for which the examination will be held on 6th of June. 60 to 70 vacancies are there for the musician, and for Y group they are around about 5000 or so vacancies. जो हो एअर फोर्स रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह वी आर प्लॅनिंग ऑन 3rd and 6th, ताका खूब जाणांनी येवन प्रयत्न करचो तरुणांनी। हे सगळें इन्सिडंटली इट इज फॉर बॉयज ओन्ली। आतां डिफेन्स हें आमकां वर्ज न्हय, डिफेन्स हें आमकां पयस न्हय। गोंयचोच भुमिपुत्र जर डिफेन्साचो मंत्री आसा जाल्यार आमी त्या भायर सरकारच्यो ह्या हातूंत वचपा खातीर आमच्यो वी गिव इन्सेंटिव्ज ऑल्सो एट 3 स्टेजीस, 25,000, 50,000 आनी 75,000 इफ आय एम नॉट मिस्टेकन। त्यामुळे इन्सेंटिव्ज आसात पण कोण वचूंक जाय तशें वचनात। ताणें हांगा हेच्या पयलीं प्रयत्नय केल्लो असले ड्रायव्ह घेवपाक, पूण विद्यार्थ्यांची संख्या ही खूब कमी आसली। प्रुडंटा खातीर व्हिडिओ जर्नलिस्ट देवेंद्र गांवकार आनी चेतन गांवस।